हरे कृष्ण प्रभुजी स्टार्ट करेत्वा स्पीकर जॉइन जाइन इच्छुके मनके हरे कृष्ण जॉइन इच माताजी अनिके जला स्टार्ट करेत की म्हणून हां जय हरे कृष्ण सक्कड़ भक्त वृंदाक भागवत पुराण कोंकणी टीमा तर्फेन आज सत्संगा करत पूर्वक स्वागत करता पूर्ण पुरुषोत्तम कृष्ण परमात्मा वंदन कोरनु गुरुवर्याले आणि मलगडेल आशीर्वाद घेऊन आम्ही आज सेशन सुरू करूया. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकय चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः. श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरुः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजन सहितं श्रीकृष्ण चैतन्य देवं श्रीराधा कृष्ण पादान् सहगणा ललिता श्री विशाखान्वितांश्च हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण. आज गीता महात्म्य सांगू कामग्या लोटासाची रम्या नायक माताजी. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. श्री गीता महात्म्यहम्. गीता शास्त्रमिदं पुण्यं यः पठेत् प्रयतः पुमान् विष्णो पदमवाप्नोति भयशोकादर्जितः. गीताध्ययनशीलस्य प्राणायामपरस्य च नैव सन्ति हि पापानि पूर्वजन्म कृतानि च. मलनिर्मोचनं पुंसां जलस्नानं दिने दिने सुकृद्गीताम्भसि स्नानं संसारमलनाशम्. गीता सुगीतकर्तव्या किमन्यै शास्त्रविस्तरैः या स्वयं पद्मनाभस्य मुखपद्माद्विनिसृता. भारतामृत सर्वस्वं विष्णोर्वक्त्राद्विनिसृतं. गीता गंगोदकं पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते. सर्वोपनिषदो गावो दुग्धादो पार्थो वत्सः सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत्. एकशास्त्रं देवकी पुत्र गीतम् एको देवो देवकी पुत्र एव. एको मन्त्रस्तस्य नामानि यानि कर्माप्येकं तस्य देवस्य सेवा इति गीता महात्म्यहम्. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. अनंतानंत धन्यवाद रम्या नायक माताजी. बारी चंद कोण तुम्ही रिसाइट केले अशी मुखार येऊ का तुम्ही म्हणून विनंती करता. हरे कृष्ण. आज आम्ही 8 अध्याय 9 तकून 4 श्लोक पासून अर्थ कोण घेता सची. आज आम्ही आता मी ते श्लोक रिसाइट करूया. अंगेल उठासाची 9 श्लोक रिसाइट करच्या सुनीता मल्ल्या माताजी. 10th श्लोक लीलापै माताजी. 11th श्लोक शिल्पा हेगडे माताजी. 12th श्लोक श्यामला कामत माताजी and 13th श्लोक वीणा मल्ल्या माताजी. हरे कृष्ण. सुनीता मल्ल्या माताजी तुम्ही स्टार्ट करूया. हरे कृष्ण. कविं पुराणमनुशासितारम् अणोरणीयां समनस्मरेद्यः सर्वस्य दातारमचिन्त्य रूपम् आदित्यवर्णं तमसः परस्तात्. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा.
प्रयाणकाले मनसाचलेन भक्त्या युक्तो योगबलेन चैव भ्रुवोर्मध्ये प्राणमावेश्य सम्यक् सतं परं पुरुषमुपैति दिव्यम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। यदक्षरं वेदविदो वदन्ति विशन्ति यतयो वीतरागाः यदिच्छन्तो ब्रह्मचर्यं चरन्ति तत्ते पदं संग्रहेण प्रवक्ष्ये। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। सर्वद्वाराणि संयम्य मनोरधि निरुध्य च मूर्ध्यादायात्मनं प्राणम् आस्थितो योगधारणाम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। ओमित्येकाक्षरं ब्रह्म व्याहरन् मामनुस्मरन् यः प्रयाति त्यजन् देहं स याति परमां गतिम्। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा. सक्कड माताजीन बारी चंदकोन रिसाइट केले. अनंत अनंत धन्यवाद. आणि सक्कड जन आमगेल रेग्युलर रिसाइटर्स प्रति एकादशी येताची सुबोधिनी सेशनाक येताची अशी येवका म्हणून विनंती करते माताजी. सक्कड जनाक अनंत अनंत धन्यवाद. आता मी 2 मिनिट लास्ट सेशन आम्ही कसं नर्तकोन घेतल्या म्हणून रिवाइज करे. 8 अध्यायु अक्षर परब्रह्म योग अटेनिंग द सुप्रीम वो अध्यायु अर्जुनाल डाउट आणि 8 क्वेश्चन तकून स्टार्ट जाता. अर्जुनाल क्वेश्चन ब्रह्म म्हळा कसं म्हणून, ब्रह्म म्हळा जीव, अध्यात्म म्हळा कसं म्हणून, स्पिरिच्युअलिटी प्रत्येक जीवाची स्वभाव इटर्नल नेचर स्पिरिच्युअलिटी, कर्म म्हळा कसं फ्रुटिव्ह ऍक्टिव्हिटीज ते आमगे नेक्स्ट डेस्टिनेशन डिसाइड करता. आम्ही करची पुरे ऍक्टिव्हिटीज आम्ही करची पुरे कर्म आमगे नेक्स्ट डेस्टिनेशन डिसाइड करता म्हणून अर्थ कोण घेतले. मुखारी आदिभूत म्हळा कसं आदिभूत म्हळ्यार प्रकृती मेटीरियल मॅनिफेस्टेशन चेंज येता असता प्रकृतीक आदिभूत म्हणजे. आदिदैव म्हळा कसं आदिदैव म्हळ्यार देवालय विराट स्वरूप आणि देवी देवता तांगेल प्लॅनेट्स आदिदैव म्हणजे. आदि यज्ञ म्हळा कसं परमात्माक आदि यज्ञ म्हणजे. आमकां सगळ्यांक तसं आमगेल स्कोरचे आम्ही प्रत्येक यज्ञाचे भोगतार परमात्मा ताकाची आदि यज्ञ परमात्मा आणि परमात्मा आमगेल सगळ्या जनां हृदयांत आसता आणि तो आमकां आमगेल पुरे ऍक्टिव्हिटीज रेग्युलेट करता, आमकां इन्स्पायर करता सॅक्रिफायसीस करच्याक यज्ञ करच्याक तो परमात्मा आदि यज्ञ. आणि लास्ट क्वेश्चन प्रयाण काले म्हळ्यार अंत्यकालारी आम्ही कसं करता म्हळ्यार एक विषय आम्ही विस्तार जावन ह्या अध्यायांत भरलेले पुरे श्लोकांत सांगिल्ले आसा. आम्ही पळयल्या 8 क्वेश्चन कसं म्हळ्यार प्रयाण काला ಬಗ್ಗೆ म्हळ्यार अंत्यकालार आम्ही कसं करता म्हणून. स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन मेळक जाल्यार आम्ही अंत्यकालार कशें सुखा कसं करता म्हळ्यार विशयांतू विस्तार जावन आम्ही चर्चा केलेलो आसा लास्ट सेशनांतू. आणि 2 इम्पॉर्टंट श्लोक अंतकालेच मामेव आणि अंतकालेच मामेव आणि यम यम वापी स्मरण भावन या 2 श्लोक इम्पॉर्टंट 8.5 आणि 8.6. आणि आम्ही अर्थ कोण घेतल्या. आम्ही अंत्यकालार देवाला उद्गास केल्यार आम्ही शाश्वत जावन आमकां देवाल शरीर आध्यात्मिक शरीर मेळटा आणि आम्ही देवाला पावताची आणि या जन्म मृत्यू जरा व्याधीच्या बंधनातून आम्ही मुक्त जाताची म्हणून आम्ही अर्थ कोण घेतले. आम्ही आमगेल अंत्यकालार आमगेल कसं स्टेट ऑफ माइंड आसली तेच आमकां नेक्स्ट डेस्टिनेशन मेळटा म्हणून आम्ही अर्थ कोण घेतले. जाल्यार अंत्यकालार देवाला उद्गास येवका जाल्यार आम्ही कसं करता तेव्हा 8.7 आणि 8.8 अंत आम्ही अर्थ कोण घेतले. केदान आमगेल कर्म आणि बुद्धी आम्ही संपूर्ण देवाक समर्पित करून आमगेल कर्तव्य करताची तेदान मात्र आमकां देवाला उडगास येता अंत्यकालार. तशीच आम्ही सत्वगुणांत आसून निरंतर जावन देवाल बगी चिंतन करचे, देवाल नामस्मरण करचे, त्या मूलक आम्ही शुद्ध सत्वार पावल्यार त्या भावार असल्यार आमकां अंत्यकालार देवाल उडगास येता म्हणून अर्थ कोण घेतले. आज 8.9 ताकून 8.13 श्लोक पासून विस्तार जावन आमकां सांगू आमगेल उटासाची सिनियर वैष्णव हिस ग्रेस माधव शरण प्रभुजी. तुम सगळ्या जणां चिरपरिचित आसानी मस्त सेशन घेतलेलं आसानी पुढे जाल्यार एक सांग तांगेलें इंट्रोडक्शन दिवच्याक हांव इच्छ करता. आणि हिस होलिनेस राधानाथ स्वामी महाराजा शिष्य हंगेल कार्मिक नाव मंजुनाथ कामत म्हणून आणि बेसिकली उडपा तकून आणि MIT तकून मणिपाला तकून मेकॅनिकल इंजिनियरिंग स्टडीज करून ऍट प्रेझेंट आणि बेंगळुरांतू रॉबर्ट बॉश अंतू प्रोजेक्ट मॅनेजर जावन वर्क करता आसाची. आणि मस्त सकड स्पिरिच्युअल बुक्स इंग्लिशात तकून कन्नडा ट्रान्सलेट केलेले आसा. आणि भागवत पुराण कोंकणीत आमगेल मस्त सेशन ईशोपनिषद भगवद्गीता सेशन सकड घेतलेलं आसा. तशीच एकादशी कीर्तन कथामृत अशी निरंतर जावन आनी सेवा दिता आसाची. हंगेल धर्मपत्नी हर ग्रेस अमला भक्ती माताजी आणि ऍक्टिव्ह प्रीचर हंगेले मस्त सेशन आम्ही ऐकलेलं आसा. हरे कृष्ण प्रभुजी. सक्कड भक्तवृंदाल तर्फे तुमकां हृदयपूर्वक स्वागत करता. दंडवत प्रणाम प्रभुजी. हरे कृष्ण.
हरे कृष्ण माताजी मस्त धन्यवाद तुमका हरे कृष्ण. सो स्टार्ट करूयात का? वही प्रभुजी. ओके. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. नम ओम विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिन्निति नामिने. नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशातारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे हरे. हरे कृष्ण. प्रप्रथम जावन हांगा उपस्थित आशिल्ल्या पुराजन वैष्णव तांगेले आशीर्वाद घेतास. हरे कृष्ण. सो a section actually very important. कसालेक म्हळ्यारी आम्ही केन्नाय स्टडी करच्या पुरो जाल्यार स्टडी करताना आम्ही एग्जाम समेत लायक रितीर दिनी जाल्यार एग्जामार पास करूं जायना. सो ताकाची मरणकालारी अंते नारायण स्मृती. सो कृष्णा लोडगास काडचे दॅट इज अ सक्सेस ऑफ लाईफ. सो ताकाची माताजीन ऑलरेडी सांगिल्लें आसा जाल्यार एक उपास शॉर्ट रितीर पळोवया रिविजन टाइप. कसालेक म्हळ्यार हे सेक्शन एक्चुअली अंतकालेच मामेव स्वर्णमुक्त कलेंबरम. सो आमगेले दिस पार्ट ऑफ सेक्शन भगवद्गीता सेक्शन अर्थ करून घेवचे व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो बेसिकली हे फास्ट वचेत आध्यात्म म्हळ्यार आत्म जाल्यार स्थूल शरीर आणि सूक्ष्म शरीर शोण त्या पार्टाक आध्यात्म म्हणून सांगचे. जाल्यार अधिभूत म्हळ्यार तेदना आमकां विंगड मेटेरियल एलिमेंट्स येता. इंद्रिय कडेरी स्थूल शरीर सूक्ष्म शरीर ताक पंचमहाभूत. सो त्या पुराची सेरून भूत अधिभूत म्हणटा. सो अधिदैव म्हळ्यार सो बेसिकली विष्णू तुलेन विराट रूप येता जाल्यार विराट रूप तोच जावन घेवन फंक्शन करूं जायना. सो ताकाची विष्णून एंटर जावका तागेल तेदन तो एक्टिवेट जाता. सो तागेले एक्चुअली डिफरंट पार्ट्स ऑफ द बॉडीज आनी देवाज आनी तागेले विंगड प्लॅनेटरी सिस्टम्स त्या पुरा तुम्ही पुरा पळयलेलो आसा लास्ट क्लासान. तू मस्त डिटेल जावन वचना. आनी अधियज्ञ म्हळ्यार यज्ञ पुरुष विष्णू. सो बेसिकली परब्रह्म अधियज्ञ सेम आसा जाल्यार तागेले बृहत रूपाक परब्रह्म म्हणटाची जाल्यार तागेले मायक्रोस्कोपिक स्मॉल फॉर्माक अधियज्ञ म्हणटा. सो बेसिकली अधियज्ञ इम्पॉर्टंट कसालेक म्हळ्यार आम्ही भौतिक लोकांत असताना इंद्रिय तृप्तीचे बगे आलोचन करताची जाल्यार विष्णू यज्ञ पुरुष जाल्या निमित्त आम्ही आमगेल्या पुराची कसनेची ऍक्टिव्हिटीज असता ते आम्ही यज्ञ पुरुष कृष्णाक ऑफर करता. संसिद्धीर हरितोषणम. सो त्या व्हेरी इम्पॉर्टंट. कशी आम्ही आहार स्टमका दिताची पोटा दिताची तेदन्ना पुरा पार्ट विंगड पार्ट्स पुरा नरिशमेंट मेळता. आणि कशी उदक आम्ही रूट बेरू तक घालताची तेदन फुल रुखाक ते हे मेळता. सो तशीची अधियज्ञ हांगा यज्ञ पुरुष. सो बेसिकली परमात्मा. आता आम्ही आणि नेक्स्ट श्लोकासन कसन पळेल म्हळ्यार यम यम वापी स्मरण भावन ते म्हळ्यार खंयची भाव एकलो
घेऊन घेन असता ताची प्रकार ताका ताका नेक्स्ट लाईफ मेळता. सो एक लस्टी पर्सन मस्त काम असल्यारी सुणेल देह मेळच्या पुरो. एकलो केन्ना पळयला लेझी न्हिदोन असता ताका पोलार बेर आनी हांगा पळयता सची टू मच ऑफ मात्सर्य हुंदून असल्यारी स्नेक देवोड जावच्या पुरो. अथवा एकलेक तागेल देह मस्त प्रदर्शन कोरका म्हणून आशे असल्यारी रूक जावच्या पुरो. अथवा मांस खावका म्हणून आशे असल्यारी ताका टायगर अथवा सिंहालय देह मेळच्या पुरो. कसं एक म्हळ्यारी आम्ही जीवनाचे थ्रूआउट कसन अभ्यास करतात ताचे प्रकार आमकां मरणा कालांतू ताचे उडगास येता. सो ताकाची कृष्ण कसं सांगता मरणा कालार मिगेल उडगास केला मिगेल धामा येता जाल्यार ते ह्या कोरका जाल्यारी मिगेल उडगास काडका जाल्यारी तूं लायफान तूं थ्रूआउट युअर लायफ तो प्रॅक्टीस करून घेवंक नासका. आतां स्टेजार भरतनाट्यम एक नृत्य कोरगेन ते फंक्शनांत प्रोग्राम दिवका जाल्यारी ते भरतनाट्यम मागशी ऑफ द स्टेज प्रॅक्टीस कोर नासका. तेदना स्टेजार वचून घेवन भरतनाट्यम सेशन दिवचे जाता. तशीची कृष्ण कॉन्शियसनेस कृष्ण प्रज्ञा आमी थ्रूआउट लायफ अभ्यास नासल्यारी ताकाची बेस्ट एग्जाम्पल कोण ऑफकोर्स अजामिलान मस्त हें केलाले अंतकालेच्या मामेव स्मरण मुक्त्वा कलेवरम जाल्यारी ताणें नारायण उडगास काडल्या इमिडिएट विष्णुदूत आसायलींची जाल्यार ताका सेकंड चान्स मेळ्ळ्या. तेदना तो 12 वर्स भितरी हरिद्वार वचून घेवन थंय विग्रह सेवे हरिनाम जप आनी अशी विंगड सेवे करून घेवन 4 वर्ष भितर तागे लायफ पॅक करून घेता. सो ताका एट द एंड ऑफ लायफ वैकुंठांतल्यान विमान येता. सो ताका आपोवन व्हरताची. आनी तशीची आमी पळयताची गजेंद्र कशी क्रोकोडायलाले ते मोसळ्याचे पाय धरून आसता जाल्यार त्या संकटांत तूं कृष्णाक फूल ऑफर करता. सो तशी कडेर तो वैकुंठा कशी ह्या वैकुंठ धामाक येता. सो आज पळोवया आमी 8.9 to 8.13 बेसिकली योग मिश्र भक्ती हाजी एक्सप्लेन करता. सो 2 aspects आसंतू योग मिश्र भक्ती. एक जावन घेनु आमी योग करनाशी आमगेले मन आनी इंद्रिय संयमान कंट्रोलात दवरून घेवचे जायना. फर्स्ट पॉइंट. सेकंड पॉइंट कसं म्हळ्यारी भक्ती करनाशी आमी कृष्णाक अटेन करूं जायना. सो ह्या 2 पॉइंट धरून घेवन योग मिश्र भक्ती ಬಗ್ಗೆ तू सांगतवा म्हणून अर्जुनाल क्वेश्चन. सो एक्चुअली हे मिक्सचर ऑफ योगी अष्टांग योग एंड भक्ती. सो ताकाची फर्स्ट पॉइंट कसं म्हळ्यारी भक्ती म्हळ कुडले कृष्णाल स्मरणे जाल्यार कृष्णाल स्मरणे कशी कोरका म्हणून 9th श्लोक तू एक्सप्लेन केला. आनी 10 to 13 योग मिश्र भक्ती कशी प्रॅक्टिस करची आनी ताजी रिजल्ट्स कसन प्रॅक्टिस केल्यार कसन एकलेक प्राप्ती जाता ताजे ಬಗ್ಗೆ एक्सप्लेन केला. 9th श्लोक कविं पुराणम् अनुशासितारम् अणोरणीयाम् अनुस्मरेद्य सर्वस्य दातारमचिन्त्य रूपम् आदित्यवर्णं तमसः परस्तात्. सो एकले कृष्णाल ಬಗ್ಗೆ कशी उडगास दवरून घेवका म्हणून सांगिल्लें. सो विंगड विषय तागेले त्या रिती कृष्णाक पळोवन घेवन तागेले उडगास दवरून घेवयत. उदाहरणेक कविम आनी तो सुप्रीम कंट्रोलर कडेरी अणोर आणि यान म्हळ्यार स्मॉलर दॅन द स्मॉलेस्ट पुरा विषय के सन्ना
सान ताजे के तो सान जावन असं कडेरी सर्व दातार सर्वस्य धातारम सो अचिंत्य रूपम तक अचिंत्य रूप असं सो अशी विंगड रीती कृष्णाक आमी उडगासदवन घेवेत म्हणून सो तशें जाल्यार कविम म्हळ्यार कसं न्ही म्हणून सो कविम म्हळ्यार भगवंताक भूतकाल भविष्यकाल आणि वर्तमान काल आणि हाजी पुरा ज्ञानस पुरा विषय तक गोतस नॉर ऑफ एव्हरीथिंग त्यावेळेला मात्र नाही पुरा पर्सनालिटीज पुरा जीवात्म कितली अनंत कोटी जीवात्म असताची तंगेल पुरा जनल पुरा विषय भगवंताक गोतस कृष्णाक गोतस तकाची त्या कविम म्हणून घेन तशें जाल्यार ही पुराणम म्हळ्यार कसं ना ऍक्च्युअली तक्का कोणीची आन बापूस तशी आणू ना ही इज अज म्हळ्यार तक्क तोची ही इज द कॉज ऑफ ऑल कॉजेस अनुशासितारम म्हळ्यार सुप्रीम कंट्रोलर सो ईश्वरा परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिर आदिर गोविंद सर्व कारण कारणम सो तो पुराजना कंट्रोलर आता कितली की जन कंट्रोलर्स असतात स्मॉल कंट्रोलर्स इंद्र एक कंट्रोलर ब्रह्मा एक कंट्रोलर जाल्यार सुप्रीम कंट्रोलर कोण सो कृष्ण सो अशी तो सुप्रीम कंट्रोलर म्हणून आमी त्या कुडगास दवन घेवेत योगा मेडिटेटिंग म्हणून सो द योगिक प्रोसेस सांगताना फर्स्ट हाउ टू मेडिटेट ऑन कृष्णा तशी सांगता सो अणोर आणि सो ऍक्च्युअली परमात्मा फॉर्मांतू कृष्ण प्रत्येक आटम म्हळ्यार अणु आणि परमाणु ताजी भितर समेत तो एंटर जाता सो एटम आशिल्ल्यान तूं सान ताजे भितरी क्षीरोदक कषाय विष्णू परमात्मा एंटर जाता आणि आमी भगवद्गीतेंतू पर्पटांतू शिला प्रभुपादान क्लियरली सांगिलस एक साइज ऑफ द जीवात्मा कितले म्हणून 1/10,000 ऑफ द टिप ऑफ द हेअर म्हळ्यार एक केसू ताजी तुदी 10,000 10,000 भाग केल्यार ताजी एक भागा तितले व्हड एक जीवात्मा साइज सो कृष्ण कितली सान म्हळ्यार तो त्या जीवात्माला हृदया वचून घेऊन बेसून असता सो तकाची तका अणोर अणियान आणि सर्वस्य धातारम तो पुराजनल मेंटेनर कितली की जीवात्मा आसाची कितली की पर्सनालिटीज आसाची पुराजनाक मेंटेन करची कोण कृष्णान सूत्रे मणिगण इवा सो तो गोलोक धामान बेसून आसचे पुरो जाल्यार इमिडिएटली हांग पयल्यार हांग येता सो आमकां गोतस कशी तो द्वारकांत आशिल्लो जाल्यार द्रौपदीन हस्तिनापुरान तपयला सो विदिन सेकंड्स तो थंय हस्तिनापुरा आशिल्लो सो अशी सो तशी पुराजनाक रक्षण करता पुराजनाक मेंटेन करता सो तो अनोरणीयान म्हणून घेनो आम्ही स्मॉलर दॅन द स्मॉलेस्ट म्हणून आलोचन केल्यार समेत तो तशें इनसिग्निफिकंट म्हणून आम्ही आलोचन करूंक जायना कसल्याक म्हळ्यार तो बिगर दॅन द बिगेस्ट समेत कसल्याक म्हळ्यार कितले की व्हड ग्रह आणि महाविष्णू साईज कसं नाही तागेले एक पोरा तुलेन कितली की एक भायर कितली अनंत कोटी ब्रह्मांड भायर येता ताची आणि तागेल रूप कसं नाही पुरा केलो जन सांगताची ताका निराकार तो ताका रूप ना म्हणून जाल्यार ताका दिव्य स्वरूपच सच्चिदानंद विग्रह म्हळ्यार दिव्य स्वरूपच ताका तागेले रूप अचिंत्य रूप सो ताकाची तागेल रूप कसं नाही ऑल अट्रॅक्टिव्ह फॉर्म म्हणून सांगताची आम्ही आता ह्या भौतिक लोक पळयताची
भौतिक लोक पळयतानाच आमकां कितली की चंद दिसता केलो पण सनसेट थंय समुद्राला वचून पळयल्यार ह्या प्रकृतीच कितली की चंद दिसता जाल्यार आम्ही पळयता आसचे सृष्टीचे एक सान स्मॉलेस्ट पोर्शन जस्ट लायक एक फ्रॉग इन द वेल म्हणून सांगताची आम्ही बेसून घेवन ह्या सृष्टी पळयल्यार स्मॉलेस्ट पोर्शन जाल्यार हे भौतिक लोक ताची बियॉन्ड आध्यात्मिक लोक आसा सो भौतिक लोक इतली फॅसिनेटिंग जावन आसता जाल्यार आध्यात्मिक लोक कितली चंद आसच्या पुरो सो आमगेले मनात उलयन आता लॉजिक यूज करून ते अर्थ करून घेवच्याक जायना ताकाची आता महाविष्णू एक विस्तृत रूपाचे कितले विस्तृत रूप कला म्हणून सांगता सो ऍक्च्युअल ओरिजिनल पुरुष कृष्णाल तुलेन 2 चतुर्व्यूह आहेत तांतू मूल संकर्षण एक असं आणि महासंकर्षणा तुलेन महाविष्णू येता असं जरी त्या महाविष्णू ಬಗ್ಗೆ आलोचन करतानाची आमकां अचिंत्य म्हणून दिसता सो तशें जाल्यार कृष्णाल ಬಗ್ಗೆ आमी आलोचन करचें आसलें तो कितले अचिंत्य आसचें पुरो सो 311 ट्रिलियन इयर्स एक ब्रह्माल फुल आयुष्य महाविष्णूल एक श्वास इनहेलिंग सो तितली म्हणटाना तागेल महाविष्णू ग्रेटनेस कितले आसचें पुरो जस्ट एक इनहेल म्हळ्यार श्वास भितर घेताना ते एक ब्रह्माले फुल आयुष्य जावन आसता तागेल ते एक श्वास भितर तावे भितर घेवचे फुल श्वासय न्ही भितरी भायर येवचे बरें एक इनहेलिंग 311 ट्रिलियन इयर्स and some billion years तागेले एक इनहेलेशन ताणी एक इनहेलेशन घेताना कितली कीची ब्रह्मांड भितर वताची आणि सोडलाल ते श्वास भायर सो अचिंत्य आणि तागेले फॉर्म कशे आसा आदित्य वर्णम एक आदित्य म्हळ्यार सूर्याल कशी ल्युमिनस प्रकाशमान जावन आसा तशीची तागेल फॉर्म एक तागेल देहातुल्यान ब्रह्मज्योती कसं येता ते एंटायर स्पिरिच्युअल रेल्मान तू प्रकाशमान जाला लाईट सो हे सूर्य आम्ही कसं पळयता आसताची त्यार ऍक्च्युअली त्या ब्रह्मज्योतीची लाईट रिफ्लेक्ट करची सो बेसिकली द ओरिजिनल लाईट इज ब्रह्मज्योती त्या स्पिरिच्युअल रेल्मान तसची सो आदित्य वर्णम सो आणि तमसो परस्तात सो तामसिकाक तम म्हळ्यार इग्नोरन्स ही इज नॉट बाउंडेड टू इग्नोरन्स तो ट्रान्सेंडेंटल अलौकिक जावन आसता सो बियॉन्ड द मोड्स ऑफ मेटेरियल नेचर सो कसं लायक म्हळ्यार मोड्स ऑफ त्रिगुणा कसं आसा प्रकृतीचे ते कृष्णाल अंडर मयाध्यक्षेन प्रकृती सुयते स चराचरम सो कृष्णा कंट्रोल करता मेटेरियल मोड्स ऑफ नेचर सो तकाची हंग पळयता आसची कृष्णा इज ए केन्नाय केलो जन ते इम्पर्सनल म्हणून सांगच्याक ना म्हळ्यार आमी कितली की तागेले पास टाइम्स आमी आयकताची भीष्मदेवाल पास टाइम्स असं की कशी कृष्णाक पुराक वता आस म्हणून एक स्मॉल स्टोरी आसा भीष्म दुर्योधन येवन घेवन भीष्माक सांगता तू पांडवाल ಬಗ್ಗೆ पार्शालिटी आस तुका ताका तू फुल रोशारी तू फाईट करताना युद्ध करताना तू ताकाची तुका संपूर्ण जावन घेवन हांव नमगना म्हणल्यार ते दना भीष्माक एक नमुने ते क्षत्रिय ब्लड ताकाची तो सांगता तुका दुर्योधन तुका गोतना कसले म्हणल्यार पांडवा तांणी धर्माचे तांणी पालन करताची आणि थंय धर्माचे स्थापन करतालो कृष्णूची तांगेल सायडा आसा ताजे निमित्त आमकां गेलो जावच्याक साध्य ना ते तूं सम जावन अर्थ करून घेवका जाल्यार तूं म्हाका इतली केणकिता आसा ताकाची हांव हे 5 बाण आसा त्या मंत्र करून घेवन फाल्यां हांव 5 पांडवां तांकां मारता म्हणून
तो ते मंत्र सांगून घेन ते एक वेल्वेट अवंगलेन घालून घेन दवरता. दुर्योधन कसं करता आगेल वय नंबीक ना ते घेऊन घेन तागेले हक्क व्हरता थंय. तेदना थंय ಸ್ವಲ್ಪ वेळान अर्जुन येता. अर्जुन येऊन घेनु दुर्योधनाला त्या 5 बाण दिवचे सांगता. कसं लायक म्हळ्यार अर्जुनाक एक बेनेडिक्शन म्हळ्यार एक हांव बेनेडिक्शन दिता म्हणून तो दुर्योधन सांगून आसता. ताका ताजे प्रकार अर्जुन ते आत्ता हांव निमगे दिता आसा ते म्हाका दी वा ते 5 बाण दी म्हणून घेवन सांगता. तेदना ते दिल्ली मागीर दुर्योधन एक उत्तर निमगे ताका तुका हें कशें कळ्ळें म्हणून. तेदना अर्जुन सांगता खंडित जावन घेवन ऑब्वियस जावन घेवन हाजे ಬಗ್ಗೆ संशय येवना म्हाका कृष्ण सांगून सांगलो कृष्णान सांगिल्लें म्हणून. सो कृष्णाक कशी कळ्ळें कृष्णाक कशी कळ्ळें म्हळ्यार ताका पुरा ಬಗ್ಗೆ ज्ञान आसा. फास्ट प्रेजेंट फ्युचर तो ही नोज एवरीथिंग. सो तशी सो ह्या पुरा आमी पळयला अचिंत्य रूपम सर्वस्य धातारम. सो आणि अचिंत्य म्हळ्यार अनेक मिनिंग म्हळ्यार बियॉन्ड द मेटेरियल वर्ल्ड. सो भौतिक रेल्मान तो आमी केन्नाय रिलेटिव्ह ट्रुथान पळयता आसताची जाल्यार कृष्णा केन्नाय एब्सोल्यूट ट्रुथ. आमी फर्स्ट श्लोका भागवतमाचे सत्यम परम धीमहि. सत्यम परम धीमहि म्हळ्यार कृष्ण एब्सोल्यूट ट्रुथ परम सत्य. जाल्यार ह्या भौतिक लोकांत आमी पळोवचे पुरा रिलेटिव्ह ट्रुथ. सो ते इनकन्सिवेबल अचिंत्य. सो नेक्स्ट श्लोका 8.10 प्रयाणकाले मनुषाचलेन भक्त्या युक्तो योगबलेन चैव भ्रुवोर्मध्ये प्राणम अवेश्य सम्यक् सतं परम पुरुषम उपैति दिव्यम. सो ह्या श्लोकान सांगिल्लें आसा की प्रयाणकाले म्हळ्यार मरणा टायमार. सो मनसाचलेन मनस चंचल जावन आसचें. बेसिकली हे 10th 13 तनक हे षटचक्र योग ताजे ಬಗ್ಗೆ कृष्णान सांगता. षटचक्र योग. सो षटचक्र योग अंतू बेसिकली आमकां 5 टायप्स ऑफ एअर आसा. प्राण उदान अपान ते आमकां गोत आसता 5 टायप्स ऑफ एअर. तांतू मेन वायू खंयचे ते प्राण. सो प्राणवायू ते कसं आसा एकले न्हू आ षटचक्र योगांतू ते ತೊಗ್ಗುಚೆ ಚಕ್ರ ತುಲೆನು ವೈರಿ ಹೊರಕ. ಸೊ ಲಿಫ್ಟಿಂಗ್ ದ ಪ್ರಾಣ ಅಪ್. ಸೊ लिफ्ट कोरगेनु अज्ञा चक्र म्हणून असते. अज्ञा चक्र केन्ना हंग आसचे 2 ಐಬ್ರೋ ನಡುವೆ. सो प्राण वैर वैर हाणगेनु एकलेन आज्ञा चक्रांतू स्थित कोरका पळयता आसाची. कशी योग बलेन म्हळ्यार प्रॅक्टिस कोरगेन. प्रॅक्टिस ऑफ षटचक्र योग कोरगेनु एकलेन तागेले प्राणवायू वैर हाडका आणि आज्ञा चक्रांतू स्थित कोरका. सो ಮೂಲಾಧಾರ ಚಕ್ರ ತುಲೆನ ಅಶಿ ವೈರ್ ಹೋಣ್ಗಿನ್ ಹಂಗ ಆಜ್ಞಾ ಚಕ್ರ ಹಂಗಸ್. ಸೊ ಆಜ್ಞಾ ಚಕ್ರಕ್ ಹಾಣು ಹಂಗ ದವರ್ಲಲ್ತದನ. ಸೊ ಹಂಗ ಸ್ಥಿत जावन असता. जलरी प्रयाण काले मरणा कालार तो कसं करता मनस चलन चंचल करनाशी कॉन्सन्ट्रेट कोरून घेनु त्या ताणे देह कशी चोडका म्हळ्यारी हे कपाल म्हण सांगताची. कपाल आणि ब्रह्मरंध्र. सो तागेले आत्म विंगड होल्स पुरा क्लोज कोरगेनु ब्रह्मरंध्रातुल्यान कपाल ब्रह्मरंध्रातुल्यान ताणे देह सोडलारी तागेले इच्छी कसानस ताका सिद्ध लोका वचका म्हणून जाल्यारी सिद्ध लोका वचेत. ब्रह्मज्योती वचका म्हणून असल्यारी ब्रह्मज्योती वचेत. महरलोका वचका म्हणून असल्यार महरलोका वचेत. वैकुंठा वचका म्हणून असल्यारी वैकुंठा वचेत. सगळे तागेले इच्छी कसानस ताजी प्रकार ताणे इन केस ते अशी
ब्रह्मरंध्रातुलेन ताणे कपाल ते ब्रेक कोर्गिन कपाल ब्रेक कोर्गिन ताणे प्राण सोडलारी सो तागेले इच्छा आशिल्ले लोकाक वचचेत म्हणून सो बेसिकली 4 विषय एक म्हळ्यारी रेजिंग द प्राणा बाय षटचक्र योग यूज प्रॅक्टिस कोरेन प्राण रेस कोरका सेकंड वन चॅन्टिंग ओम चॅन्ट ओमकार चॅन्ट कोरका थर्ड वन सेन्स ग्रॅटिफिकेशन करूना सेन्स ग्रॅटिफिकेशन करूना आणि परमात्माल ಬಗ್ಗೆ ಮೆಡಿಟೇಟ್ ಕೊರ್ಕ ಸೊ ಹಂಗ ಬೇಸಿಕಲಿ ಯೋಗ ಮಿಶ್ರ ಭಕ್ತಿ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಮಾಡಿ ರಿಮೆಂಬರಿಂಗ್ ಲಾರ್ಡ್ ಸೊ ಆಟ್ ಆ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಅಸ್ ಜಲರಿ ಬೇಸಿಕಲಿ षटचक्र योग इन्वॉल्व जलल निमित्त आणि प्राण रेजिंग द लाइफ एअर सो त्यानी आशिल निमित्त योग सो योग मिश्र भक्ती एलिमेंट अस जलरी योग मिश्र जावन अस सो तकाची क्लोजिंग द ऑल द होल्स आता लोअर होल्स केन्ना आसाची लोअर होल्स तुलन एकलेन देह सोडलारी सो कसन जाता तो लोअर स्पीशीज एनिमल लाइफ मेळता सो आमगेले मिडल हंग दोळो तोंड कान आनी ह्या होल्सा तुलेन देह सोडलारी एकलेक मनुष्य देह मेळच्या पुरो अथवा देवते जावच्या पुरो जाल्यार केदारना तो कपाल ब्रेक कोरगेनु ब्रह्मरंध्रातुल्यान सोडता तेदन तो तागेले इष्टशील कडेन शुद्ध लोक वचका जाला सिद्ध लोकाक वैकुंठ वचका जाला वैकुंठाक तागेले इष्टशील कडेन ताणे वचचेत ताकाची आमी जनरली शिखा दवरताची शिखा अथवा बायल मनशी त्यांनी फांती हे अशी टाईप बांधून घेन असताची कसा लेक मरणकालारी शिखा दवरगेन विष्णू दूतास कपाल ब्रेक कोरगेन आपण उरताची वैष्णव आसात सो जल आता कालांत मस्त फॅशन बॉब कट सोडचे सो अथवा केसू सोडची ना सो त्या पुरा ऍक्च्युअली तांकां म्हळ्यार नवे नवे फॅशन्स पुरा आसताची सो बट ऍक्च्युअली शिखा कसले सोडचे अथवा त्या आमी ते फांती बांधून आसताची सो बेसिकली विष्णुदूत असते ब्रेक कोन कपाल ब्रेक कोरगेन आत्माक वैकुंठ लोक आपण उरताची सो बेसिकली सोल वैर तुलेन सोडलारी वैकुंठ लोक वचचेत ताकाची शिला प्रभुपाद हांगा कसं सांगताच म्हळ्यार शुद्ध भक्त तांणी दे डोंट बॉदर अबाउट षटचक्र योग कसं लेक म्हळ्यार हे व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड दिसता अर्जुनाक कसन म्हळ्यार प्राण रेस कोरका आणि त्या मस्त हंग आयब्रोस नडवे आज्ञा चक्रांतू प्राणाक हंग दवरचे भारी कष्ट दिसता म्हाका म्हणून त्यांची भक्ती योगा सिंपल आता यशोदा मैयान तीन कसने करनी ती कसने बरेची बेडणे हे करचे आणि आता ऑफर करचे ती कसा करता आशिल्ली बेडणे हे करताना त्याचे कृष्णाल भजन सिंग करता रामेरी कुशेरी सो the Shatchakra yoga looks complicated, whereas Bhakti yoga looks very simple. आम्ही बुक डिस्ट्रीब्युशन करताची बुक डिस्ट्रीब्युशन करताना आम्ही आलोचन करताची की कृष्णा कशी प्लीज जाता अथवा शिला प्रभुपादा कशी खुश करू येत अशी आलोचन करताची सो बेसिकली भक्ती योगा सिंपल अस जलरी हंगा प्रयाण काल डेथ टाइम ऑफ डेथ योग बलांतु जलरी कृष्ण हंगे एक वर्ड यूज करता कसने भक्तायुक्तो म्हळ्यारी भक्तिक रिलेटेड जावन अस सो तांचे योग जलर समेत इट शुड बी कनेक्टेड विथ भक्ति योग सो वेदर इट इज कर्म योग ज्ञान योग अथवा अष्टांग योग कंचे योग जलर समेत त्या भक्ति योग वयर डिपेंडेंट जावन अस तकाची योग बलेन म्हणून यूज केला समेत भक्तायुक्तो म्हणून वर्ड यूज करता सो अशी आता अर्जुनाक ह्याच्यात की
हांव कशी ते प्राण आज्ञा चक्राक फिक्स कोरून आसचे. सो म्हाका हें लिटल कॉम्प्लिकेटेड दिसता असं म्हूण तो आलोचन करचें पुरो. ताकाची श्लोक 14 श्लोक तुमी नेक्स्ट क्लासान पळोवचें पुरो. तंतू कृष्ण सांगतास हांव तुका हें सान रिती षटचक्र योग सांगतास जाल्यार तूं बेस्ट म्हळ्यार कसं न्ही अनन्य चेता सततम यो मां स्मरति नित्यसः तस्याहं सुलभ पार्थ नित्ययुक्तस्य योगिना. सो तस्याहं सुलभ पार्थ सुलभ म्हळ्यारी बेस्ट म्हळ्यारी अनन्य चेत सततम मिगेल आलोचन करी मिगेल उडगास करी केन्नाय त्या बेस्ट तुका हे प्राण रेस करचे ह्या पुरो तुका अर्थ जावचे पुरो जाल्यार प्रॅक्टिकली इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. सो ताकाची कृष्ण 14th चॅप्टर 14th श्लोका सॉरी चॅप्टर नाही श्लोका तंतू मिगेल उडगासकरी म्हणून सांगतास. सो ऍक्च्युअली हे षटचक्र डिफरंट चक्रास असता. मूलाधार कडेरी बेसिकली आज्ञा चक्र म्हळ्यार आयब्रोस मध्य असचे चक्र. सो सहस्रार चक्र वयर असचे. सो सहस्रार चक्र सो त्या ब्रह्मरंध्रातुल्यान देह सोडचे बेसिकली. सो सकाळची प्यूर डिवोटीज तांणी ह्या पुरा आलोचन करनाची. तांणी अंतकालेच मामेव स्मरण मुक्त्वा कलेवरम कृष्णाल बग्गे तांणी उडगास काडताची. तदना कसन रिमेंबर मी एट द टाइम ऑफ डेथ तदना ऑल परफेक्शन येता. सो हंगा अनेक कसन म्हळ्यारी नेक्स्ट हंतू कशी हे प्रॅक्टिस करचे म्हणून सांगता. आता कसलेक म्हळ्यारी विंगड ऑब्जेक्ट ऑफ मेडिटेशन आसवे म्हणून अर्जुनान निमगिला लायक 14th श्लोकांत वय भक्ती योग आस म्हणून जाल्यार ताजी फुडे 11th श्लोकांतू हांव तुका षटचक्र योगाचे संग्रहेन प्रवक्षे शॉर्ट रूपार हांव तुका सांगता. यदाक्षरं वेद विदो वदन्ति विशन्ति यतयो वीतरागा यद इच्छन्तो ब्रह्मचर्यं चरन्ति तत्ते पदं संग्रहेण प्रवक्षे. संग्रहेण प्रवक्षे तुका सान रीती हांव सांगता जाल्यार कसन करका यद अक्षरम अक्षर म्हळ्यार बेसिकली प्रणव ओमकार. सो ओमकाराक thousands meanings more than thousands meanings असता. सो जाल्यार हांगा प्रणवम वेद कृष्ण कसन सांगता आय एम ओम प्रणवम सर्व वेदेषु. सो एक्चुअली हांगा तो 3 वर्ड असता अ उ म. सो बेसिकली ओम त्या कृष्णाला इम्पर्सनल साउंड जाल्यार कोणाक त्या ब्रह्मन बगे तितलेची ज्ञान आसतानी हे चॅन्ट करताची. वदन्ति तत्तत्व विदस्तत्वम यज्ञानम अद्वयम ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्दते. सो जाल्यार कोणाक भगवान साक्षात्काराची गोतस तांणी हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे हरे हाजे चॅन्ट करताची. जाल्यार हांगा अनेक सांगला वीतराग म्हळ्यार राग म्हळ्यार अटॅचमेंट सोडका. सो बेसिकली आमकां भौतिक लोकाचे अथवा आमगेल फॅमिली आस्ती पास्ती मस्त अटॅचमेंट्स आसता. अटॅचमेंट सोडका. सो अनेक कसने ब्रह्मचर्यम चरंती ब्रह्मचर्य पालन करका. सो माइंड फोकस जावन आसका इंद्रिय कंट्रोल जावन आसका. बेसिकली सेलिबसी अननेसेसरीली सेक्स एनर्जी वेस्ट करू ना. सो ताकाची हांगा बेसिकली हे षटचक्र योग फॉलो करता जाल्यार ब्रह्मचर्य समेत व्हेरी इम्पॉर्टंट. जाल्यार आम्ही कलियुग जन कसा करताची अननेसेसरली सेक्स एनर्जी वेस्ट करताची. सो ताकाची तांणी मंद सुमंद मतयो मंद्य भाग्या ही उपद्रतः. सो जाल्यार कोण ब्रह्मचर्य पालन करता
सो ही टेक्स तगल वीर्य वैर ಹೊರ್ತ सो हंग कपालाक हाडता तेदना तगेले धारणा शक्ति विवेक शक्ति तेजस ओजस पुरा जत सो ब्रह्मचर्य इज वेरी इंपॉर्टेंट सो एक्चुअली हंग वेदर इट इज षडचक्र योग अथवा भक्ति योग एक्चुअली फॉलो करचे बेसिकली सिमिलर वे असता हंग कसन सांगला चॅन्टिंग ओम म्हणून सांगला ओम चॅन्ट करा कोरका म्हणून जलरी भक्त तांनी कसा करताची हरे कृष्ण महामंत्र जप करताची आणि हंगा कसन सांगला विशंती यद फर्स्ट यद अक्षरम कडेरी वेदासाक नॉलेज जाऊ का म्हणून डिवोटीज भक्ता तांनी कसा करताची भगवद्गीता आणि श्रीमद भागवतम वाचिताची हंगा ब्रह्मचर्य पालन कोरका म्हणून सांगता असाची त्या भक्ता तांनी समेत पालन करताची आणि हंगा संग्रहेन प्रवक्षे तंतु तत्ते पदम सो अशीची रिनन्सिएशन वैराग्य येवका सो त्या वैराग्याचे भक्त समेत रिनन्सिएशन करताची जला एक डिफरेन्स कसने ಕೆಲವು ಸ್ಪಿರಿಚುವಲಿಸ್ಟ್ ತನ್ನಿ ಬ್ರಹ್ಮಜ್ಯೋತಿ ಕೊಚ್ಚಾಕ ಆಸ್ಪೈರ್ करताची ओम चॅन्ट कोण घेऊन जलरी भक्ता तन्नी कसं करताची हरे कृष्ण महामंत्र जप कोण घेऊन आमका शाश्वत जावन कृष्णाले सेवे कोरका that is the difference so basically तांगेल aspirations विंगड ब्रह्मज्योती वचका म्हणून घेऊन ಕೆಲವು जन आस्पायर करताची जलरी भक्ता तन्नी कृष्णाल सेवे कोरूक आस्पायर करताची सो तकाची शिला प्रभुपाद कसं सांगताची म्हळरी इजिएस्ट वे इज टू चॅन्ट हरे कृष्ण कसं लेक म्हणा हरे कृष्ण अंतू ओम समेतस बिकॉज कृष्ण म्हळरी अभिन्नत्वम नाम नामीनो सो कृष्णा कनी कृष्णाले दिव्य नामा कसने डिफरेंस ना कृष्ण इज द सोर्स ऑफ एव्हरीथिंग सो इज द सोर्स ऑफ ओम ऑल्सो सो हरे कृष्ण महामंत्र तंतु ओम समेत आस म्हणून शिला प्रभुपाद सांगता असाची सो तकाची मायावाद संन्यास तनी पुरा कसने एक्चुअली वीतराग तरी पुरा करताची ब्रह्मन रियलायझेशन पुरा करताची जलरी अल्टिमेटली ब्रह्मज्योती कोसुनु स्थित जाताची सो जलरी भक्ता तनी सिंपल प्रोसेस चैतन्य महाप्रभुन दिलाले हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे हरे सो सिंपल प्रोसेस फॉलो करताची तिथे कॉम्प्लिकेशन्स आणि नाम नका सो 12th श्लोक सर्वद्वाराणि संयम्य मनोरथी निरुद्य च मूर्ध्नि आध्यात्मना प्राणम आस्थितो योग धारणम सो सर्वद्वाराणि संयम्य सो द्वाराणि संयम्य संयम मळरी कंट्रोल करची सर्व द्वार मळरी 9 होल्स सो बेसिकली पुरा होल्स ऑफ द सेन्सेस क्लोज कोरका सो क्लोज कोरका मळकोले फिजिकली क्लोज म्हणून ना ती सो उदाहरणेक आम्ही अशी पळयताची छंद आशिल्लो आमकां पळोवका आनी इंपो आशिल्लो आमकां आयकुका रुची आशिल्लो आमकां टेस्ट कोरका सो क्लोजिंग म्हळ्यारी सो बेसिकली आमी कसं करताची इंद्रिय यूज कोण घेऊन इंद्रिय वस्तूचे भोग करता सेन्स ग्रॅटिफिकेशन सो इंद्रिय वस्तू असं इंद्रिय मूलक इंद्रियाचे वस्तूचे भोग करचे भोगवृत्ती जला हंग कसं सांगता सर्व द्वाराणि संयम्य उदाहरण एक म्हाका चंद पळोवका कसं की चंद पळोवका जाल्यार हांव कृष्णाले विग्रह वसून घेऊन पळयता चंद जाल्यार केला पंत कसं जाता सम साइट शुड नॉट बी सीन आम्ही केला पळोवच्या नजे तसले पळोवका म्हणून आश जाता सेन्स ग्रॅटिफिकेशन ते आमकां कृष्ण प्रज्ञेन प्रगती ಹೊಂದುचक इष्ट नाशी
इट मे नॉट बी फेवरेबल अथवा त्या पळयल्यारी माय मनस्सु एजिटेट जावच्या पुरो विचलित जावच्या पुरो आमगेल प्रज्ञे विचलित जावच्या पुरो सो तसले दृश्य एकल्यान अवॉइड करता सो तका संयम कंट्रोलिंग द सेन्सेस ऑर रिस्ट्रिक्टिंग द सेन्सेस एक आमे असल्यारी ते आमे अशी वस्तू वता असताना ताका एक डेंजर फील जाल म्हणले ते ऑटोमॅटिकली त्या ताजे पुरा पाय आणि त्या शेल्ला भितर ताणून घेता सो तशीची एक प्रॅक्टिशनर भायर एक्सटर्नल वर्ल्ड अशी पळयता असताना ताका कसं की ते पळोवच्या नज तसल दृश्य दिसता तो ऑटोमॅटिकली विड्रॉज सो एक्चुअली दॅट इज संयम सर्व द्वारा आणि संयम म्हळ्यार पुरा सेन्सस तो तशीची अशी भितर ताणता केदन अगत्य ना भितर ताणता केदन अगत्य असतेदन मात्र भायर सोडता सो टंग वांट्स टू ईट समथिंग ऑलवेज डिमांड करता असता कसं नाही मग त्या खाऊ का हे खाऊ का ताकाची शास्त्रांत आमकां यम आणि नियम दोन्ही दिला रूल्स अँड रेग्युलेशन्स कसं लेक म्हळ्यार इंद्रियाक केन्नाय इंद्रिय वस्तू भोग करचे अशी असता एक ताकाची शास्त्रांत आमकां एक बाउंड्री म्हणून दिला त्या बाउंड्री भितरय आसून घेनो त्या इंद्रियाक कसन रिक्वायरमेंट आस युक्त आहार युक्त विहार युक्त कर्मस्य चेष्टसु युक्त सपनावबोधस्य सो तशी पुरा युक्त युक्त जावन घेनो दिवका so one should not allow the senses to enjoy unlimitedly so मन अंतू आशी असता की अनलिमिटेडली हांव एन्जॉय करता म्हणून म्हाका भोग करता अनलिमिटेडली मन आशी आसा इंद्रियाक त्या कॅपॅसिटी आसना मन इच्छा असल्या समेत इंद्रियाक कॅपॅसिटी आसना कसं लेक म्हळ्यार सेन्सेस हॅव व्हेरी लिमिटेड कॅपॅसिटी पुरा इंद्रियाक लिमिटेड कॅपॅसिटी असता उदाहरण खावचे म्हणले की एक गुलाब जामुन दोन्ही 10 गुलाब जामुन कितली म्हण खावेत 15-20 एक लिमिटेशन म्हणून आस आणि अनेक विषय कसन म्हळ्यार इवन दो मिगेल कॅपॅसिटी 10 गुलाब जामुन खावचे आसच्या पुरो तश म्हण हांव केन्नाय 10 गुलाब जामुन खावची न्ही सर्वद्वारा आणि संयम्या म्हळ्यार आय हॅव टू लिमिट माय सेल्फ एक खाला पुरो अथवा दोन्ही कसं लेक म्हळ्यार चड खाल्यार म्हाकाय चांगना इंडायजेशन जावच्या पुरो अथवा मिगेल कॉन्शियसनेस डिस्टर्ब जावच्या पुरो कॉन्शियसनेस डिस्टर्ब जाल्यार मिगेले आध्यात्मिक लायफाक स्वल्प आध्यात्मिक अभ्यास डिस्टर्ब जाता ताकाची मिगेले सेन्सस इंद्रिय हांव कंट्रोल करता तशी सो अनेक हांगा सांगला कसं म्हळ्यार मनोहृदी निरुद्यच so not only restricting the senses actually मन समेत ते कडेकड वता आमी इंद्रियाक त्या पळोव नाका त्या खाऊ नाका पुरा रिस्ट्रिक्ट करच्या पुरो जाल्यार माइंड इज ऑलवेज ड्वेलिंग ऑन द सेन्स ऑब्जेक्ट्स डॉक्टरान कसनेची खाऊ नाका तुक जिवा चांगने म्हूण सांगल्यार इंद्रिय कंट्रोल करून घेनो कसं खाय नाशी बैसून असताची ज्याला मन अंतू ताजी 10 वंट्यान खाऊन असताची अयो खावका आशिला अयो खावका आशिला डॉक्टरान कसले अशी सांगला फ्राईड आयटम्स खावका आशिला म्हणून अशी ताकाची इंटरनल सेन्स ग्रॅटिफिकेशन अँड एक्सटर्नल सेन्स ग्रॅटिफिकेशन सो आंतरिक जावन घेनो इंद्रिय भोग करची भोग आणि एक्सटर्नल जावन इंद्रिय भोग करची सो एक्सटर्नल भोग कशे जाता म्हळ्यार इंद्रियाक इंद्रिय वस्तूल संपर्क हाडल्यार एक्सटर्नल भोग जाल्ले जाल्यार हांगा कसं सांगतात मनोरथी निरुद्यच एक्चुअली सर्वद्वारांनी संयम्य मनोरथी निरुद्यच सो बोथ फिजिकली अँड मेंटली बोथ शुड बी रिस्ट्रिक्टेड मानसिक जावन घेनु आणि इंद्रिय मन इंद्रिय दोन्ही रिस्ट्रिक्ट करी सो अशी कोण घेनु तुगेल प्राण रेस करी सो मूर्ध्नि आध्यात्मनम प्राणम अस्तित्व योग धारणम सो अशी कोण घेनु तुगेल
ओमकार ह्या कोरगेनु तू कसा कोरका तुगेले आज्ञा चक्र हाणगेनु फिक्स कोरका प्राण. सो अस्तित्व योग धारणा अस्तित्व योग धारणा म्हळ्यारी तू प्राण रेस करी एट द सेम टाइम टेक शेल्टर ऑफ द लॉर्ड. भगवंतला आश्रय घे. तुगेले थॉट आलोचन कसं नसतं कृष्णाल बग्गे करी. कृष्णाल बग्गे आलोचन करी तदना एस्टॅब्लिश्ड इन योगा तुका तू योगांत एस्टॅब्लिश जाला म्हणजे जाता. सो ज्याला भक्ती योगान समेत आम्ही योग मन आणि इंद्रिय कंट्रोल करताची जाल्यार ही सुपिरियर मेथड भक्ती योगांत त्या सुपिरियर मेथड ऑफ कंट्रोलिंग द माइंड एंड सेन्सेस कसलेक म्हळ्यार वी नॉट ओनली रिस्ट्रिक्ट द सेन्सेस बाय बट वी गिव देम बेटर एंगेजमेंट. आम्ही तांकां सुपिरियर एंगेजमेंटाक त्या इंद्रियाक एंगेज करताची. आता उदाहरणेक एक दोळेक थंय पळो नाका तो थंय पळयना कितली वेळ म्हणगे न्हू आईस रेस्टलेस जाता ना तो म्हाका पळय नाका म्हण सांगता हांव पळोवका तीची तशी आलोचना. सो थंय पळो नाका म्हणचे बदलू हंग पळय कृष्णाक पळय. कृष्णाले दिव्य रूप पळय विग्रह कितली चंद आसाची. राधा कृष्णाले ब्युटिफुल फॉर्म पळय. थंय पळो नाका म्हणचे बदलू हंग पळय कृष्णाक पळय. सो त्या खाऊ नाका म्हणचे बदलू हे प्रसाद खा म्हणून. सो जस्ट आम्ही तुझे जंक फूड खाऊ नका म्हणून सांगला पूर जायना. कसल्याक म्हळ्यार जंक फूड खाऊ नका म्हळ्यार ते नेगेटिंग द नेगेटिव्ह जाल्ले जाल्यार ही सुपिरियर एंगेजमेंट कसने ईट कृष्ण प्रसाद खा. तकाची कंचकी शब्द ऐकू नका ताजे बदलू आम्ही सांगीत कृष्णाला कीर्तन ऐकव कृष्णाल भजन ऐकव. सो कृष्णाल भजन ऐकता असल्यारी ऑटोमॅटिकली मेटेरियलिस्टिक साऊंड ऐकूचक मन आयन. सो ताजे निमित्त भक्ती योगांतू आम्ही ऍक्च्युअली विंगड योगांतू कसन करताची नेगेटिंग द नेगेटिव्ह जलरी त्या कोर नाका रिस्ट्रिक्शन्स अशी असता शिवाय भक्ती योगांतू भक्ती फोकसस एंगेजिंग द सेन्सेस इन कृष्णा सर्विस. सो कृष्णाल सेवेक आमगेले इंद्रिय आम्ही उपयोग केला निमित्त इन दॅट वे वी आर कंट्रोलिंग अवर सेन्सेस. रशिकेन रशिकेश सेवनम भक्तिरुच्यते. So that is the better way of controlling senses. So आमगेले इंद्रियाक हायर एंगेजमेंट दिवचे त्या मूलक आमगेले इंद्रिय कंट्रोल करचे. That is the best way of controlling the senses. So just restricting is not sufficient. आम्ही त्या सर्वद्वारा आणि संयम्य आम्ही पुराची होल क्लोज करून घेऊन आमगेली इंद्रिय कंट्रोल करताची त्या तितले सांगलरी पूर जायना. आम्ही डायवर्टिंग देम फ्रॉम इंद्रिय ऑब्जेक्ट म्हळ्यार इंद्रिय ऑब्जेक्टातून डायवर्ट करून घेऊन तांकां बेटर एंगेजमेंट दिवका. बेटर एंगेजमेंट केदन दिताची रसवर्ज्यम रसोप्यस्य परम दृष्ट्वा निवर्तते. केदन आमकां हायर टेस्ट येता तेदन इंद्रिय ऑटोमॅटिकली कंट्रोलाक येता. सो दॅट इज वाय भक्ती योग इज द हायेस्ट. सो then we'll go to 8.13. So तांची सांगितलं असतं withdraw the senses from sense objects. So at the same time त्यांनी super soul aware प्रत्याहार life force केदनाई हंग असता मरणा कालारी कपाल ब्रेक करू. सो जलरी मॉडर्न एज अंत प्रॉब्लम कसने प्रत्याहार त्या पुरा not possible. तक basically Krishna consciousness is the best process. 8.13 Om iti ekaksharam brahma vyaharan ma manusmaran yah prayati tyajan deham sayati paramam gatim. So
परंतु डेस्टिनेशन गेल्या म्हणून सांगला. सो ओम इति एकाक्षरम ब्रह्मा. सो ओमकार अटर कोरगेनु तो कसं करता माम अनुस्मरण मिगेल आलोचन केल्लो म्हूण जाल्यारी तका कसन जाता सालोक्य मुक्ती. सो बेसिकली तंतु तगेले इंटेंशन वयर वता. सो ताणे ओंकार प्रणव सांगून गेनु इंपर्सनल ब्रह्मज्योति ಬಗ್ಗೆ आलोचन केला ब्रह्मज्योति वता जला माम अनुस्मरण मिगेल आलोचन केल्लो म्हण जाल्यारी वैकुंठ लोक येता. सो तकाची हंगा ब्रह्म परमाम गतिम म्हळ्यार एक्चुअली वैकुंठ वच्चे. सो बेसिकली योग मिश्र भक्ती he can go to Vaikuntha. जलरी ताणे कृष्णाले पर्सनल फॉर्म उडगास्कोन घेवक. सो हांगा ब्रह्म तो वैकुंठ ಬಗ್ಗೆ आलोचन करतास. सो तशी सो परमाम गतीम सालोक्य मुक्ती तका मेळचे चान्सेस आसा परमात्मा. सो केदना सो योगी meditates on Paramatma. So concentrate the mind on Paramatma form of the Lord. So basically ताणे माम अनुस्मरण तमिगेल आलोचन कोरगेन ओमकार हे कोरगेन मरणकाल टाइमारी उडगास केलारी कृष्णाले. सो तो वैकुंठ वच्चे साध्यस जल तो ब्रह्मज्योतिक वचका म्हणून एस्पिरेशन्स दवन घेतलारी तो ब्रह्मज्योतिक वत्ता. सो तागेले इष्ट प्रकार. सो जाल्यार एक शिला प्रभुपाद सांगताची आमगेले भौतिक at the present situations there is so many distractions. सांग योग कोरच्या पळयतास तागेले नाती हांगा सर्कस करतास. सो ताका कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायना. आमी योग कोर वताची अंगडीतुल्यान सामान हाडका ते कोरका हे कोरका होटला वचका. सो मेनी डिस्ट्रॅक्शन्स. सो ताकाची प्रेझेंट टाइम आरी योग या भारी कष्ट जाता. तकाची शिला प्रभुपाद कसन सांगता सची सिंपलेस्ट वे इज चॅन्टिंग हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. सो षट्चक्र योग प्रॅक्टिकल वे लाइफ अंतू प्रेझेंट आमगेले कलियुग अंतू सा तकाची नो इट्स नॉट प्रॅक्टिकल. एक्चुअली म्हाका एकल्यान फोन केला तो षट्चक्र योगी अभ्यास करतालो. सो ता बेसिकली तामनी ते प्राण चक्र एक्टिवेट करचे. सो तांकां ते एक्चुअली ताण फोन करून घेवन म्हाका सांगला की अशेशी तू भगवत गीता क्लास दित न्हय तुगेले कॉन्टॅक्ट म्हाका मेळ्ळा अशी व्हॉट्सएप ग्रुपान. तू हांव अशी षट्चक्र योग अभ्यास करता आशिल्लो. म्हाका कृष्ण पुरा दिसता सची जाल्यार म्हाका नेगेटिव्ह एनर्जीस अटॅक करता सची. सो आय एम टोटली डिस्टर्ब्ड. म्हाका तू प्रोटेक्ट करी म्हूण घेवन फोन केलो. सो बेसिकली म्हाका कोण म्हूण कसं गोतनाशिल्लें बट म्हगेले अनेक डिवोटी फ्रेंड आसा मस्त केसेस हँडल केला ताणें. सो बेसिकली तांणी ते अभ्यास करूं वताची अशी कलियुगांत अभ्यास करूं ते एक्चुअली चक्र एक्टिवेट करून घेवन तांकां ते प्राण वैरी कितले हाडूंक केलो पण साध्य जायना. सो खंयकी स्टक जाता कडेरी डिस्टर्ब जाताची लायफान तूं केलो पण कंप्लीटली आउट जाताची. सो ते एक्चुअली ताण फोन केलेले ते सो मिगेल फ्रेंडाक कनेक्ट केले ताका. सो कसल्याक म्हणून ताण मस्त असल केसेस हँडल केला. सो बेसिकली तांणी सांगची करेक्ट ते लक्ष्मी नारायण दिसताची लक्ष्मी नारायण खंडीत दिसताची तांकां जाल्यार तांकां लक्ष्मी नारायण दिसता जाल्यार कसन कोरका म्हणून तांकां गोत आसना what further they have to do. So they get so much disturbed. तांगे लाइफ टोटल इम्बॅलन्स जावचे साध्य ताकाची. सो इज इट प्रॅक्टिकल फॉर दिस एज? इट्स नॉट प्रॅक्टिकल फॉर दिस एज. कसलेक म्हळ्यार प्रेझेंट सिच्युएशन्स द डिस्टर्बन्स सो मच ऑफ डिस्टर्बन्स. सो ते तांकां इवन दो तांणी एक्टिवेट करून घेवन तांणी ते ऑलमोस्ट सक्सेस आयल्यार समेत ते डिस्ट्रॅक्शन्स कितले आसता म्हळ्यार तांकां त्या सिच्युएशन्स हँडल करूं जायना. सो ताकाची शिला प्रभुपाद सांगताची बेस्ट म्हळ्यार चॅन्टिंग हरे कृष्णा सिंपलेस्ट वे. सो ताकाची
मामनुस्मरण युद्धाच्या मोणगेन इवन हांगा कृष्ण अर्जुनाक समेत सांगता जाल्यार तुगेल प्रिस्क्राइब ड्युटी करी प्रिस्क्राइब ड्युटी कोर न्हू तू तदन समेत युद्ध करताची मिगेल उडगास कडेत सो तशी जावन गे न्हू चैतन्य महाप्रभून आमकां सिंपल प्रोसेस दिलालो आसा हरेर नाम इव केवलम कलौ नास्तेव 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 गतिरन्यता सो एकलो मरणकालारी अंते नारायण स्मृती एक हरे कृष्ण महामंत्र सांगताची देह सोडलाली इजिली गोलोक धामा वच्चेत वैकुंठ धामाक वच्चेत सो तितली कॉम्प्लिकेशन्स कोरका म्हणना कोणाले भक्ती सिंपल फॉर द सिंपल हार्टेड and complicated for complicated personality नुताची आम्ही टू मच कॉम्प्लिकेशन्स कोण घेवन बसल्यारी आमकां ते मस्त कॉम्प्लिकेटेड शी दिसता भक्ती जाल्यार सिंपल हार्टेड आसले की इट्स अ व्हेरी सिंपल प्रोसेस जस्ट चॅन्ट हरे कृष्ण एंड बी हॅपी सो शिला प्रभुपादान षटचक्र योग इवन कृष्णान सांगिल्लो संग्रहेन म्हणून म्हळ्यार 4-5 श्लोकांत तू षटचक्र योग सांगला जला भक्ति योग 6 चैप्टर्स और सेवरल चैप्टर्स भक्ति योग ಬಗ್ಗೆ सांगला शीला प्रभुपाद षटचक्र योग ಬಗ್ಗೆ 2-3 ಅಥವಾ फ्यू सेंटेंस फ्यू लाइन्स मात्र बरेला जला भक्ति योग ಬಗ್ಗೆ थ्रूआउट भगवद्गीतान बरेला सततम कीर्तयन्तो माम कडेरी केदनाय मिगेल उडगास्कारी योगक्षेमं वहाम्यहम कड़री क्षिप्रम भवति धर्मात्मा मिगेल भक्तक केदार नाश जायना कौंतेय प्रतिजानीहि नमे भक्त प्रणश्यति सो भक्ति योग ಬಗ್ಗೆ थ्रूआउट भगवद्गीतेन बरेल षटचक्र योग ಬಗ್ಗೆ ओनली 3-4 श्लोकास फ्यू सेंटेंसेस तकाची वेरी ऑब्वियसली आम्ही प्यूर डिवोटी नेवर फोकसेस ऑन षटचक्र योगा सो शुद्ध भक्त अथवा भक्त जाल्लाल केदनाई भक्ति योगा ಬಗ್ಗೆ फोकस करताची So best way kasana chant Hare Krishna and be happy. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So simple process. So ashi simple Srila Prabhupada andilal has sakani uton geno Mangalarti, Narsimharti, Tulsi Arti, Hare Krishna Mahamantra jap korche. Simple Bhagavatam class. Krishna Katha here korche. So कंच की साउंड मटेरियलिस्टिक साउंड आयकोच बदलू कीर्तन आयको कृष्ण कथे आयको सिंपल सो इन दिस वे नित्यम भागवत सेवया प्रतिदिवस कृष्ण कथे आयको आणि सततम कीर्तयंतो माम कृष्णाल ಬಗ್ಗೆ सतत जावन गेनो हरिनाम करी हरे कृष्ण महामंत्र जप करी कीर्तन करी अशी इन दिस वे वी कैन परफेक्ट अवर लाइफ आमगेले लाइफ परफेक्ट कोर घेवेत श्रीला प्रभुपादाल कृपे तुलेन वैष्णवाल कृपे आणि कृष्णाल कृपे तुलेन हांची लाइफांत आमी आमगे लाइफ परफेक्ट कोर घेवेत सो तका श्रीला प्रभुपाद चॅन्टिंग हरे कृष्ण इज ऑलवेज रेकमेंडेड सांगिल्लें सो आमी समेत हे एडवांटेज घेवन गे न्हू आमगे लाइफ परफेक्ट कोर घेवचे पळय हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे मस्त धन्यवाद तुमका हरे कृष्ण कसने प्रश्न कमेंट सजेशन्स असलं सांगेत हरे कृष्ण हरे कृष्ण अनंत अनंत धन्यवाद प्रभुजी आज तुमगेल पीपीटी मस्त खुशी जाल्ल्या पुरे विस्तार जावन बारी चंद कोन तुम्ही एक्सप्लेन केलेलं आसा कोणाकय कसने क्वेश्चन असला निमगो वेत अनम्यूट करून हरे कृष्ण कोणाकय कसने डाउट असवा निमगो वेत हरे कृष्ण प्रभुजी भारी लायकून सांगले म्हाका आजी कळलेले प्रभुजी हा मथुरा माताजी आजी कळलेले म्हाका तुम्ही ते शिकाचे इम्पॉर्टन्स कसले म्हणून सो शिका कशी प्रभुजीक हे करता तशी इम्पॉर्टंट सो माताजीक तांगेल पंथी
ते इम्पॉर्टंट म्हणून तुम्ही सांगल्या बद्दलची म्हाका इतलो दिवस उगत नाशिल्ले ह्या विशय हाचे बगे खंय इन्फॉर्मेशन ना न्हय हांव एक कडेन आयकलां सो इन्फॉर्मेशन हांवें वाचिल्लें गोत एक कडेन आयकलां हांवें हाचे बगे ओके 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 सो बेसिकली डिवोटीज ते तितले आलोचन करनाची बट जनरली हांव तशी विष्णुदूत आसतना एक्चुअली ते शिका अशी हे करून न्हू करचे म्हणून हांव काही की आयकलां ओके ओके थँक्यू प्रभुजी हरे कृष्णा व्हेरी नाईस हरे क्लास कृष्ण थँक्यू माताजी हरे कृष्ण आनी कोणाक एक असं क्वेश्चन आसता हरे कृष्ण प्रभुजी म्हाका एक डाऊट अशी नेमकूक आशिल्ला हा माताजी एक्चुअली स्वामी आणि गुरुंक पुराय तांकां समाधी करतात न्हू आमकां पुराय लासिताची ते कसं लागता तशी कसं लागता तांकां समाधी करतात बिकॉज तांगेल बॉडी कंप्लीटली स्पिरिच्युअल जावन आसता सो आमकां हे आमकां दोन टायप देह आसा सिद्ध देह साधन देह आमगेल आतांची देह साधन देह सो साधन देह आमकां कसले एक हे भौतिक देह मेळटा प्रज्ञे केन्नान कल्मश जावन आसता मायंड इज कॉन्टॅमिनेटेड तकाची आमकां आमगेल देह समेत कॉन्टॅमिनेटेड नवद्वारांतल्यान पुरा येवची ऑल दुर्गंध भरीत जावन आशिल्ल्याची कसले एक असल देह मेळ्ळा मन समेत गलीज देह मेळटा जाल्यार शुद्ध भक्ताल सो एक्चुअली आम्ही भक्ती प्रॅक्टिस करतना एक्चुअली सोल म्हळ्यार कसं न्हय जीवात्माक आध्यात्मिक देह आसा दॅट इज कॉल्ड एक स्पिरिच्युअल बॉडी आमकां स्वरूप म्हणून आसता आध्यात्मिक लोकांत सो मे बी ते पंच आमगेले 5 टायप्स ऑफ रिलेशनशिप्स तातूंत शांत दास्य सख्य वात्सल्य माधुर्य खंयची एक रिलेशनशिप आस आणि पर्टिक्युलर स्पिरिच्युअल बॉडी समेत आस आत्माक त्या बॉडी आत्त कसं जाल्ला सुप्त रूपार आस सुप्त रूपार आम्ही भक्ती सेवे अभ्यास केला म्हणके एक्सपांड जाता खंयचे आध्यात्मिक देह एक्सपांड जाता आम्ही कितली इंटेन्सली कितली शुद्ध जाता वताची आमगेल त्या आध्यात्मिक देह एक्सपांड जाता वता सो भायरी साधना देह भितर अभ्यास केला म्हणके सिद्ध देह एक्सपांड जातास केदान 100% शुद्ध जावन आसताची आमगेले सिद्ध देह कंप्लीटली मॅनिफेस्ट जावन आसता सो कंप्लीटली मॅनिफेस्ट 100% प्यूर मन आस शुद्ध 100% शुद्ध भक्त म्हणटाची न्हू 100% शुद्ध जावन आसताची तेदाना आमगेल 100% सिद्ध देह मॅनिफेस्ट जाल्ला म्हणून सो तेदान कसं जाता हे भायरची देह सोडलाल तेदाना सिद्ध देह घेवन येनो आध्यात्मिक लोक वच्ची जाल्यार तांणी ह्या लायफांत आसतनाची सिद्ध देह कंप्लीटली मॅनिफेस्ट जाल्ला निमित्त तांगेल ते भायरची साधना देह समेत ते इट्स नॉट मेटेरियल इट्स स्पिरिच्युअल बिकॉज ते सिद्ध देह कंप्लीटली ते मॅनिफेस्ट जावन आस जाल्यार आम्ही भक्ती सेवेन तू 50% मात्र एडवान्स जालींची तेदान आमगेल 50% मात्र सिद्ध देह मॅनिफेस्ट जावन आसता वरलाल 50% आमगेल आनीक कल्मश आस भितरी मन आनीक शुद्ध जायनी सो ताकाची विंगड जनक संपूर्ण शुद्ध जायनी जाल्यार ते कसं ना अटॅचमेंट टू बॉडी आसता ते एक्चुअली बॉडीक देहात्म बुद्धी म्हळ्यार attachment to amgel body, attachment to others body. Now this attachment to body is there. So attachment to body, marana time mari body last kasa leka te so देह te आत्मा te स्मशाना व्हरताना ताची मागशी येता कसा लेक म्हण आनीक मिगेल देह आनीक एंटर जावच्या पळयत केलो पंत जाल्यार
तज अटॅचमेंट त्या बॉडी केदन कंप्लीट वत म्हळरी त्या देह कंप्लीट लासिल तेदना त्या जीवात्मक रियलाइज जात की हो आत्ता मिगेले देह कंप्लीट लासून जाले आणि मग हे देह कशी एंटर जाऊच जायना. सो देन आय हॅव टू गो टू फर्दर मिगेल नेक्स्ट जर्नी खावच का म्हणून न्हू तशी आलोचन करता कसले म्हळ्यार देहा ಬಗ್ಗೆ अटॅचमेंट जला शुद्ध भक्त तंक देहा ಬಗ್ಗೆ अटॅचमेंट ना तंगेल सिद्ध देह ऑलरेडी has they are already in touch with this supreme personality of Godhead. कितना 24 hours कृष्णा ಬಗ್ಗೆ टच असताच तंगेले बाहेरची देह समेत completely spiritual because 100% purity तंक अटॅचमेंट आहे ना देहात्म बुद्धी असं ना they are not attached to the body. So since their body is completely spiritual, so that should be worshipped. So आणि तकाची मक्क त्या कंप्लीट नॉलेज ना वाईट है म्हणून त्या वृंदावनानी करताची बट बेसिकली त्या ಕೆಲವು ಪಂತ म्हणताची जीवंत समाधी जल्लारी तनी ಕೆಲವು ಅಸಚಿ ಅಂತ ಮುಂಬೈ ಅಂತनी ಕೆಲವು so there's present there म्हणून सांगताची कसले मला सांगता हायर पावर आणि हायर ऍक्सेस असतं. सो बेसिकली इट्स कंप्लीटली प्युअर. सो तकाची त्यांनी ते बर्न करण्याची सो आणि ते देर आर डिफरंट आणि अनदर विंगडपुरा फॉर्मॅलिटीज आता विंगडपुरा विषय असच्या पुरो बट मिगेल नॉलेज प्रकार दिस इज द थिंग आमगेल बॉडी कसले जळयताच म्हणा त्या देहात्म बुद्धी वचक म्हळ्यार आमकां ते अटॅचमेंट असचे नाहीतला ते सोल नेक्स्ट डेस्टिनेशन वसना. सो त्या देहा ಬಗ್ಗೆ अटॅचमेंट असून गेनु त्या बॉडी जळे नी जलरी त्या जीवात्म ते प्रेत जाऊन की आता काही की स्टक जाता तो इट डजंट गो टू ते यमलोकन यमदूतांनी आपयल्यार ते वसना नेक्स्ट डेस्टिनेशन वसना हंगा स्टक जाता. सो तकाची लासिलरी तक कळत की मिगेल त्या देह कंप्लीट नाश जाला हाव टू गो टू माय नेक्स्ट जर्नी हाव टू कंटिन्यू माय जर्नी म्हणून त्या बता दॅट इज वन ऑफ द थिंग्स म्हाका कळाल म्हणटात माझी. हरे कृष्ण. मे बी पार्शियली हांव आन्सर केला बट हरे कृष्ण. धन्यवाद प्रभू धन्यवाद. हरे कृष्ण. आणि कोणाक कसं डाऊट असवा क्वेश्चन असवा नेमगो वेता सोल बाहेर येताची देहातून मग ताका कंट्रोल करची कोण कळणी क्वेश्चन बॉडी वचका कसले येते म्हणून सांगू ताका कंट्रोल कोण करतात. भारती मत रिपीट करतोय प्रश्न मग कळणी. ऍक्च्युली मरणानंतर सोल बाहेर वताना ता कोण कंट्रोल करता म्हणून निमगे तसं परमात्मा. परमात्मा बेसिकली परमात्मा सांगचे आमगेल मरण काल आयला तेतना परमात्मा सांगता की यू गेट रेडी देह सोडची समय आयला कडेरी कर्मणा दैव नेत्रेण. सो परमात्मा प्रकार नेक्स्ट बॉडी समेत मेळचे. सो अल्टिमेटली नॉट ओनली तेदना मरण जन्मागीर मात्र नाही अत्त समेत परमात्मा प्रकारच आम्ही पुरा काम करचे साध्य अस. सो त्या श्लोक असनवे कंचे 15 पॉइंट कितली की तंतु कंचे अपोहनम कडेरी रिमेम्बरन्स फॉरगेटफुलनेस अँड ज्ञान पुरा परमात्मा ना दिवचे. सो त्या श्लोक वेसून गेला जलरी त्या श्लोका प्रकार परमात्मा गिव्स द इंटेलिजन्स ऑल्सो. सो बेसिकली एव्हरीथिंग कृष्णा इज द सुप्रीम कंट्रोल. वेदैश्च सर्वैरहमेव वेति. त्या नाही ऍक्च्युअली मत्तस्मृतिर ज्ञानम अपोहनम च त्या श्लोक सर्वस्य चाहं प्रभु सर्वस्य चाहं हृदि सन्निविष्टो त्या प्रभु करेक्ट. सर्वस्य चाहं हृदि सन्निविष्टो मत्तस्मृतिर ज्ञानम अपोहनम च. तो ज्ञान पुरा कृष्ण गिव्स. सो इवन अत्तजलर समेत आता एक सूण अस म्हणले क्या सुणेक पर्टिक्युलर प्लेस आरी आहार मेळत म्हणून कोण गाईड करचे परमात्मा गाइड्स तई खाणस तई बस. सो अल्टिमेटली परमात्मा इज डायरेक्टिंग ऑल जीवात्मास. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. आणि कोणाक कसं डाऊट असता नेमगो येता
ಪ್ರಭುಜಿ ಬಾರಿ ಚಂದ ಆನ್ಸರ್ ದಿತ್ತ ಸಚಿ ಪ್ರಭುಜಿ ಸೇಮ್ ಆ ವಿಷಯ ಏನ್ ಪ್ರಭು ನಿಮ್ಗೂ ಕಮಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಕೇಳ್ತಿತ್ತು ಬಿತ್ತರಿ श्यामला माताजीन बारी चंद को निमगे बट कानिका ಸ್ವಲ್ಪ एक्स्ट्रा म्हणरी त्या दिवशी एक माताजीन क्लास घेतली प्रभू त्यानंतर त्यांनी म्हणत तशी ती ते मेल्ली मगिरी इमिडिएटली विदिन 7 seconds or 9 seconds ते खंचकी लेवल होत की आम्हाला आत्मा वयची खंचकी लेवल म्हणली आय डिडंट लिसन हर दॅट विच स्तरार असता म्हणून म्हळ्यार म्हाका ते आमची एक्चुअली आमी जिवंत आसतना कसं करका म्हणून आमकां त्या करका हे करका म्हणून बरी पुरे इन्फॉर्मेशन दितात बट मरताना आम्ही ಸ್ವಲ್ಪ प्रिपेअर झालं बरे बेटर न्हू प्रभू म्हणून दिसतो म्हाका म्हळ्यार मेली मागीर कशें न्ही मेली मागीर खंय वता कसून जाता म्हणून आमकां गोतना ना प्रभू इज देयर एनी प्लेस वे विल बी मेड टू वेट फॉर अवर नेक्स्ट थिंग ऑर हाऊ इट वर्क्स प्रभू दॅट्स तशी म्हणता आयशी गरुड पुराणात क्लिअरली सांगितलं असतं सी सो देह सोडले वैर होता वैर मला कितले 7 feet or 13 feet कंचकी कितली की डिस्टन्स थंय असतं त्या सो थंय ते देह सोडला देहाचे अटॅचमेंट असतं कसं करता असतं म्हळ्यार वापस देहाक एंटर जावचे पळयत असतं सो ते कसं म्हळ्यार अटॅचमेंट असतं मिगेल देह फर्स्ट ऑफ ऑल देह सोडूंक इश्ट आसना सो थंयची असता कितली की एक्झॅक्ट डायमेन्शन गोतना 7 की 13 feet वैर असता सो देह थंय आसची तनक थंय असता ते सो ते हांव ताची आन्सर दिलें ते सो स्मशान व्हरताना ताची म्हाक्षी वता आसता खंय वत अंटील ते बर्न जावची तनक सो तेदना नेक्स्ट डे तुल्यान कसन स्टार्ट करताची दैनिक स्टार्ट करताची दैनिक स्टार्ट केला तेदना ताचे बॉडी स्टार्ट जाता बॉडी डेव्हलप त्या दैनिक 12 दिवस की करताची न्हू तंतू एक ताचे बॉडी तक खंयची शरीर म्हळ्यार इट इज सटलर दॅन द ग्रॉस बॉडी बट ग्रॉसर दॅन द सटल बॉडी सूक्ष्म शरीराके ग्रॉस जावन असता जाल्यार ही स्थूल शरीराके सटल जावन असता तसल एक बॉडी मेळता त्या बॉडी घेवन यमदूत आसा तांणी आपोवन व्हरचे बट ते डेव्हलप जावक जाल्यार दैनिक करताची दैनिक म्हणून तुमकां गोत अशें पुरो ते कितली 10 days की कितली की आय एम नॉट शुअर ते 9 days की 10 days सो त्या बॉडी फॉर्मेशन जाता सो त्या बॉडी फॉर्मेशन जाल मागीर शुद्ध म्हण करताची घरान तूं कडेरी कडे त्या जाल मागीर ताका पिंड दान कसं की त्या ऍक्च्युअली विंगड फॉर्मॅलिटीज 12 दिवस कसं की 13 दिवस सो त्या बेसिकली फूड दिवचे आणि त्या तक मात्र नाही ते यमदूत असतात तांकां फूड दिवचे कसं लायक म्हळ्यार तांकां अक्क चंद करून आपोवन व्हरका सो that there are so many कडेरी हांगा तुलेन 364 days की जाता 16 cities मेळताची पुरा त्या गरुड पुराणांत आस सो सिनफुल व्यक्तीक कशी आपोवन व्हरताची वैतरणी न्हय अथवा एकलो पुण्यवान ताका कशी आपोवन व्हरताची सो भक्तांनी आलोचन चड करका म्हूण ना कसं लायक म्हळ्यार तांकां डायरेक्टली प्लेनार I couldn't explain it. So Garuda Puranant clearly explained केलास 13 days 13th day real journey starts. So actually ते particular place सांगून असता ते place वचका so too much attachment असल्यारी ते place वचनाची तेदन हांगा प्रेत जावन घेवन स्टक जाताची हांची हांगा भूवर लोकांतू असताची सो हांगा स्टक जाल्यारी कडे प्रेत येवन तू कडेरी मस्त पुरा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस कडेरी नारायण बली ते मस्त कॉम्प्लिकेशन्स जाता सो ताकाची चड अटॅचमेंट ना तेतन संकीर्तनांनी केल्यार तांगेल जर्नी स्मूथ जाता आमी हरे कृष्ण महामंत्रांनी केल्यार तांकां नेक्स्ट डेस्टिनेशन वचचे स्मूथ जाता दे विल गो टू नेक्स्ट डेस्टिनेशन व्हेरी इजिली सो दॅट हेल्प्स देम हरिनाम संकीर्तन अथवा तांकां प्रसादू भगवद्गीता रिसायटेशन्स अशी केल्यार तांकां नेक्स्ट डेस्टिनेशन वचच्याक सुलभ जाता तशी आन्सर जाल्वे माताजी हो होय प्रभू बर्ती पुरा कळली प्रभू ओके प्रभू थँक्यू सो मच कधी गोत नाशिल प्रभू ह्या विषयावर हरे थँक्यू कृष्ण सो मच हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण आणि कोणाक कसले क्वेश्चन आसवा